थोडा संतोषात 50 वर्षाचे लग्नाचे जीवित तुम्ही गेल्या उपरांत त्या 50 वर्सां आदी तुम्ही दिल्ली ती बसवणी उडासकर सोम्याक आजार घेवन घेवन गायल्यात ह्या 50 वर्सांनी तुमचे देवान जायते आशिर्वाद केल्यात तांचे खातीर उपकार बोडूंक आनी तुमकां हेरां दिल्लो संघात सहकार्य ताचे खातीर देवाकार खातीर तुम्ही हे 20 आज आगामी दिसांत भेटयतात तुमचे सगळे आमी सगळे संतोष करता देवाच्या आशिर्वादा खातीर देवान तुमचे बरी पद केले बऱ्यापणा खातीर देव तुमकां आनीक चड सुखाची आनी माया मोगाची आनी बेसवानी भरलेली जिणी पोव करली म्हणून मागता तुमकां स्वागत आनी अभिनंदन. तसेच हजर असलेल्या कुटुंबासमेत देवाक अर्थ बलिदान भेटीत करतना
या पवित्र संदर्भात पवित्र एवढेच बलिदान भेटवण्याच्या प्रकार ह्यासारखा अजील असतातो आणि सम भेटवणीच्या आमच्या विकार बाबा आणि तुमका समेत मोगासो आणि मानासो स्वागत मागता आमच्या आवई बापायचे आणि आमचे बाळ बऱ्याचे सभात देण्याने करून तांकां बरी भलायकी बुद्धीक समाधान लावून या पवित्र एवढेच बलिदानात त्यांच्या खातीर प्रत्येक तरान मानया योग नाको म्हणल्यार आमच्या पातळीवर सुखवरवी देवा तशेंच आमी आमच्या भाव भयणीचो मोगाक गेल्या ह्या चड आमच्या पातळीवर सेवा पदवेदार देव आमची कपल करू आणि आमची पातळ वचून आमकां संस्थेच्या जिविताक पावूं आमेन.
तुमच्या कसं हांव त्या खातीर हांव तुका हांव ताका आर्गां दितां. ताचे वरवीं सर तरांनी तुमी ग्रेस्त जाल्यात म्हणून हांव आर्गां दितां. तुमी सर जाल्यान बरल्यात आनी ती पळोवच्या परी उसारून ती तुमकां कळीत आसा. कारण क्रिस्त पसत हांवें दिल्ली साक्ष तुमचे थंय इतल्या परिपूर्ण तरान स्थिर जाल्या की आतां कसलेंच अत्विज्ञाने तुमकां उणें नासतना आमच्या सुमेच्या क्रिस्ताच्या उगडापणाक तुमी अत्रेकोन आसात. आमचो सुमी जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावचे दिसा गुन्यांवा विणे भेटच्याक जसो तुमकां शेवट पर्यंत साबीत सांबाळटलो. आपल्या Moje
जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता जेजून आपल्या शिष्यांकडे म्हजे उपदेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता तसो म्हजो बाप मोग करतलो. हांवूय तसो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो. इतल्यान जुदासान ताचे लागीं म्हळें, सुम्या आमकां मात तूं तुजी वळख दितलोय आनी संवसाराक दिवचो नाय तें कशें? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा. तो म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगूय ताचेशी येवन ताचे तें वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना. आनी तुमी आयकता ते उतार म्हजे न्ही, बघा म्हज्या पाठयलेल्या त्या बापाचे. तुमच्या सांगाता आसतनाच तें सगळें हांवें तुमकां सांगलां, पूण म्हजे नांवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमकां उगडासाक हाडटलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. मगाचे आल्फोन्स आनी जेस्सी 50 वर्सां काजाराचो संभ्रम, तो संभ्रम परत तुमी फाटी हांगासर देव टेंपलाक आयल्या. भोव अपुरबायचो हो वेळ 50 वर्सां सांगाताची येयल्या. अमेरिकाच्या एका नातवान आपले आप 50 वर्सां काजाराचो दीस आचरण करता म्हणटाना ताणें गांवांक फोन केलें, सांगलें की 50 वर्सां तुमी आप आनी व्हडली माय सांगाताची येतल्या की. ताका अमेरिकाची थोडी चिंता थंयसर समजलें. सबार 10 वर्सां जावन सबार सांगाता जिवन ताका एकच मनशाक इतलीं वर्सां जिवनचें म्हणलें त्या चेडक्याक कळीत ना. हांव म्हणालोय हांव आमी सांगाताची येयल्या, सांगाता आसा आनी सांगाताच जिवंक आमचे निर्धार आनी मुखार वंडरफूल म्हणालो चेडको. असलेंच चिंता सबार जाणांचे. तुमी काजार जावन 50 वर्सां जाल्यार घटमूट दिसता आनी तुमचे चिंता बरें आसा, देखून तुमी पळोवंक सुबेज दिसता. ह्या संदर्भार उडास दवरूंक जाय. तुमी 50 वर्सां पयले तुमी भास दिल्ली. तुमी सांगलें हांव कश्टांत दुखांत सांगाता रावता. तशेंच जेस्सीनी सांगलें आमी सांगाता रावतल्या म्हणून. पूण तुमी सांगाता रावो न्हू, जैते म्हूण जावन आज परत हांगासर आयल्यात त्याच देवाक जेजूक अर्घां दिवं. आयच्या आधुनीक काळार थोड्यांची चिंता बसा. आमी दादलो या स्त्री काजार या दुसऱ्या संदीनी आमी आमचेच चिंतपाक आमी मुखार येवंक शकता. आमी आमकां कोणाची गरज ना. आमी वावुरता, आमी आमचें जिवन चलयता म्हणून तें बरें. पूण सांगात कोणाचीच गरज ना म्हणलें सत तें सत तितलें न्ही. देखून आमच्या जिवितांत आमकां देवाची गरज आसा म्हणलें तें सत आयच्या काळार आनी चड समजता. कोण ताच्या जिवितांत आमीच पुरो म्हण सांगाता रावतात ती तितल्या ताच्या जिवितांत दादूचकाय संतोश मेळना. म्हाका म्हज्या सांगाता म्हणजे देवाची कुमो म्हाका जाय म्हण खालतेपणान रावतात तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटा. ह्या संदर्भार आज तुमचो उडास करतना तुमी तुमच्या जिवितांत असलेंच मागणें केल्लें. देवाक तुमच्या सुम्यान जेजू तुमच्या सांगाता आसा म्हणून राव जाय म्हणून तुमी विनंती केली जायचे. काजार एक सक्रमंत म्हळ्यार जाल्यार जेजू म्हणटा तुमी दोगांनी हांव तुमच्या सांगाता आसा. तुमची जिणी चलोवंक, तुमच्या जिणयेचें सांतीपण वाडोवंक, तुमच्या जिणयेंत काजार जावन भुरग्यांपणाक ल्हान व्हड करून त्या भुरग्यांपणाक भावार्थ दिवच्यांक
आनी समाजीक एक आदर्श जावन जिवंच्याक तुमच्या सांगाता हांव आसा म्हणटा जेजू. ते जावन हजार वेळार मेळलो तो जेजूचो सांगात आनीकय तुमच्या सांगाता आसा. देखून तुमचे कुटांब इतलें बरें आसा, इतलें आपुरबायेन तुमी आसा, इतलो लोक तुमकां बेसांव घालूंक हांगासर आयला, तुमकां बरें मागोवंक आयला. ह्या संदर्भार आमी उडास दवरूंक जाय. आमी क्रिस्तांवां जेजू सांगाता आमचें जिवन आमी चलयता. जेजू भायर ताणें दिल्ली कुमोक कान गेल्ले शिवाय आमचें जिवन नंदन जायना. जेजू म्हणटा म्हजे उपदेश घेवन हे तुमी पाळटात तो तुमी तो म्हजो मोग करता. आयचे वासा सांग जुवांच्या वांजेलांत आयकलें सांगता आसा जेजू अनेक रितीन सांगता, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजो उपदेश पाळटा. देखून मोग करता आनी उपदेश पाळटा म्हणून सांगिल्ले शिवाय आमच्या जिवितांत आमी फोट मारले बरी जाता. देखून देवाचें उतर आयकूनचें म्हळ्यार ताच्या ताचो उपदेश पाळचो, ताच्या जिवितांत कितें सांगलें तें करचें. तोंडा उतरान मात्र न्ही, बगात कार्यांनी आमी करून दाखोवचें. देखून जेजूच्या ह्या उतरांक आमी मान दिवया आनी उरलीं थोडीं वर्सां तुमच्या जिवितांत त्याच जेजूचो सांगात तुमकां तो दिता. तो सांगात घेवन ह्या जिवितांत तुमी मुखार वचचें म्हणलें आमच्या समेस्तांची अपेक्षा. आवय बापाय एक आदर्श जिणी एक प्रेरण घेवची. आदर्श तुमच्या भुरग्यांक मात्र न्ही, आदर्श उरल्या जोड्यांक काजारी जोड्यांक मुखार आमच्या काजारी जोड्यांक सबार पोटी आमकां नव्या काजारी जोड्यांक कशें सांगात जिवचें हें एकामेका मनास्ता पायल्यार कशें निवारचें म्हणलें तें आमी ते सांगतात. पूण ताच्या जिवितांत ते पुरोवंक खूब चड कश्ट मारतात. देखून तुमी तुमच्या जिवितांत करून दाखयलें, तुमी सोड दोड कर सांगात जिवंक सादी आसा म्हणलें तें कुटुंबाक प्रेरण दिता. तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक सांगात आसा तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमकां पळोवच्या तुमच्या इश्ट मात्रांक. देखून ह्या संदर्भार आमी तुमचें कुटांब नंदन केल्लें तोसो जेजू तुमच्या हांगासर तुमच्या जिवितांत तो बेसांवांनी बरोवन दी म्हणून आमी मागता. तशेंच आज आमी भाग्यवंत कुटुंबा विशयांत नियाळ करता जाल्यार जेजू मोरी जुजे. मोरी आनी जुजे दादलो आनी स्त्री तिच्या जिवितांत एक आदर्श म्हूण आमी कान घेता. तांच्या जिवितांत ताणें देवान दिल्लें तें मिसांव संपून केलें. जुजेक दुबाव जालो जाल्यार ते देवान तो दुबाव निवारलो आनी उपरांत ते सांगता देवाची खुशी म्हणून ताणें कान गेली आनी आपल्या पुता जेजूक ताणें स्विकार केलो. कितें देवाच्या खुशे प्रमाणे करूंक जाय. तांच्या निस्वार्थीपणाने तांची सगळी जिणी त्या ताच्या पुताक वागोवच्याक ताणें जिणी सारली. जशेंच तुमच्या जिवितांत तुजे भाग्यवंत कुटुंबा बरी आदर्श जावंक तुमी प्रयत्न केले आनी तुमच्या जिवितांत ताका प्रतिफळ मेळ्ळें. मोरी आपल्या दादल्या आनी पुता विशयांत हर एक दिसा चिंतली. तशेंच जुजे आपल्या स्त्रिये आनी पुता विशयांत हर एक दिसा चिंतली. हें जावन आसा शांतीपण या भगवंतपण. जर तर आमच्या जिवितांत कोण हेरां विशयां चिंता, हेरां विशयां जिवंक प्रयत्न करता तो कसलोय स्थितींत आसूं दी ते भगवंतपण आमी सगळे ताका सांत म्हणून पाचारना जाल्यार तांच्या जिवितांत भगवंतपण दाखयता. जेजू ताच्या जिवितांत दोन तो देवीक आनी मनशाचो रूप आसा जाल्यार ताणें आपल्या आवयक बापायक ताणें मानान गौरवान पळयलें. तशें आमच्या जिवितांत आमी निस्वार्थी जावन हेरां बसोवंक जिवंक आमचे प्रयत्न की देवाचे राज बांदून हाडचे आनी एक विधान. देवाचे राज ह्या संवसारांत बांदून हाडूंक जेजू आयलो आनी कोण हेरां बसोवची येता हेरांनी सगळ्याच्या वसचे म्हणून प्रयत्न करता तांकां देवाचे बेसांव सदांच आसा. देवाच्या राजाचे सांदे ते जाता. कुटुंबांत जी येतना सबार कोटी सोड दवरूंक आमी खरीच पडटा. कुटुंबाचें जिवन कशें आसा म्हणून तुमचो अनुभव तुमकां आसा जाय. तुमच्या सांगाता कश्टांच्या वेळार तोच जेजू तुमकां सांगात दिवन हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हणलो अनुभव तुमकां येदोळसो जालो जायचे. हो अनुभव तुमकां भोव चड मोलादीक तुमी तुमचे कडेच दवरचो न्ही. तुमच्या सैऱ्यां कडेन, तुमच्या भुरग्यां कडेन, तरणाट्यां कडेन, काजारी जोड्यां कडेन होच अनुभव तुमी सांगूंक जाय.
आमच्या जिवितांत कसलो कश्ट मारले पूण ह्या कश्टाच्या वेळार देवान जेजू मारी पात्र आमकां कुमूक केली म्हणून निस्वार्थी जावन दुसऱ्या विशयान चिंतून आमी जी आसा तेंच जावन आसा काजारी जिविताचे व्हडपण. क्रिस्तांव पुटांत एक म्हत्वाचें म्हणटात. क्रिस्तांव पुटांत मनशापणाची मोलां आनी क्रिस्तांवपणाची तत्वां शिकोवचें एक घर ह्या एक विद्याशाल म्हण सांगतात. आनी अशेंच पापा बेनेडिक्ट 16 म्हणटा कुटुंबांत कुटपेचें आनी मागण्याचें वातावरण आसा कारण कुटांत मनशापणाचे इस्कल बांदूंक आनी क्रिस्तांव शिकवण्याचे भंडार तशेंच क्रिस्तांव भगवंत प्रगटचें प्रथम देवाळ जायचे म्हणून तुमच्या जिवितांत तसलो देव तुमकां असलेच भाग फावो करून दी. तुमच्या जिवितांत तुमकां दादोसकाय मेळोवन दी. तुमच्या जिवितांत निस्वार्थपणी हेरांची सेवा केल्या आनी आमच्या कुटुंबाची जास्त कुटुंबाची सेवा केल्या आनी हेरांक आदर्श दिला म्हणलें तें भाग दादोसकाय तुमकां मेळोवन दी. तुमकां समेस्तांक तुमकां दोगांक तुमच्या कुटुंबाच्या समेस्तांक आमी बरें मागता तांकां सरायली आनी तुमकां अल्फोन्स आनी जेसी देवाचे आशिर्वाद मागता. अल्फोन्साक तुजो प्रतिपूण घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वास रावतली आनी सगळे तुज्या जिवितांत तुजो मोग करतली तुका मानान भास दिता. ही भास तुमी पडल्या तुका अभिनंदन तुमकां देव संस्थेच्या संस्थान आशिर्वाद करूं. मागता आमी अर्धा बलिदानान भेटयल्या ह्या जगा पासून तांकां तशी
घेतना तूं तुज्या आशिर्वादांनी भर आनी जेसी आनी आल्फोन्साची जिवीत आमकां एक मार्गदर्शन जावन दी, एक बरें समर्पीत कुटुंबाचें जीवन जिवंक आनी आमच्या कुटुंबाक क्रिस्तांव मोड आनी सडोवंक आमी हें मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव आमच्या सुमी मरेपाक आमेन. Alphonse आणि जेसी पती पत्नीच्या बंदरा उत्सवापासून हे दिन वाचण्याचे बलिदान आम्ही तुका समर्पित आहोत आणि इतके वर्सां मोगान आणि विश्वासपणान एकठांय जियेल्या त्या समोगाचे एकवटान सांबाळ आणि तुजे शांती दिसान दीस अधिक बळ म्हणून आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसो तुमची काळजा उबारूया आमी सर्वेस्वराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीर वासुया वय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि शास्त्राच्या देवा सर्व कार्य आणि सर्व काही जेजू क्रिस्तांच्या सगळ्यावरवी आम्ही तुका दिन वासून पावो हो काही दोन्हीची स्वानी आमच्या आयद्या असो पोती पोतीडी एका काळजाची करून लग्नाचे पुत्राचे गाठी तू ये काय आणि ताचो पवित्र मळे पोट सुफळ करून तुझ्या आपल्या पिढ्याची संख्या वाढयता तेजे जगण्याची मानवट तुझी इतकी विचित्र योजन तुझ्या मोगाची सैमान धर्म आणि तुझी बरोबर शुद्ध गुलामची पृथ्वीची नव्या धर्मा
सदा तुझ्या वाट्या कुटुंबाची जेजूचे पोती मांडलेली किती जेल सोपट शिपटाय तरी धबधबीत शिवती जाय वापरली ते तू सगळ्या तुका मुक्ता सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यात आम्ही गायता. सर्वेश्वराचे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उद्घास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगिनी बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका पुती मोगांत वाडय पुन्हा जॉनपण असो बरोसो धरून मेल्यान आमच्या भावा बहिणीची खात्री कर तांकां आणि तुझे इश्टागती मेले समेस्ता तुझ्या परझळीत मुखार मळपणे करू कर आम्हा समेस्ताची दया कर म्हण आम्ही मागता आमकां बरे देवाचे माये सांगाती भगवान धर्मदूत आणि सर्व काही तुका मानवल्यान तसल्या भक्तां बराबर सस्ताच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगताची महिमा गावून आमकां भव कर जेजू क्रिस्ता
तुझ्या पुत्रावर घे. त्याची जोडणी त्याची दुसरता त्याची सुराई पवित्रत्वाचा एकपणा सर्व गुन्हेगारांना सर्व जणांनी वैभवता संस्काराचा संस्कार. आमच्या समुद्राची आज्ञा मनात घेऊन ताणे सृष्टी केलेले काळखंड धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा सृष्टीच्या जे नाव पवित्र ते राज केले किती खुशी स्वर्गात आमची समुद्राला आसा आमचो पुत्र राजवादी आणि आमचे देवता तशा परमात्मास नियमकांनी निवडता सर्वेस कळा सर्वाईट आणि परिवार दया करून या जीवितात सहज कायम करी सर्गींचे मागणी आमच्या समुद्रा जेजू ख्रिस्ताची येणे पूर्वशात पत्र केला तुमकां तुझे उदाहरणाक होती सर्व पातकांची सुदय आणि सर्व आकांतांची वाटाय जेजू ख्रिस्ताक तुझ्या धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता तुझी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशळपणाने तिका शांती दी आनी पोटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय संस्थेच्या संस्थान सभेची शांती सदां काळ तुमचे सगळे आसूं तुमच्या सगळे आसूं. आणि भयणो एकामेका शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेची जेवणाक आपयल्यान ही सुभागी सगळ्यांक Jesus.
प्रीतीच्या बापा या पती पत्नी अल्फोन्स आणि जेसिक किती वर्सां पोटांत तुवें सांबाळली देखून हरंगाना मी तुका ह्या दिवसतेच्या जेवणात तुजे सगळी वांटून घेतला ताचे उतर प्राय तांकां सांबाळ आणि संवसारांत तांचे दीस भरतस संवसारांत जोडलेल्या पोटासो सर्गीच्या सुखान संपूर्ण पोट भोगूंक तांकां फोव कर म्हणून मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचेय सवे आसो. वेदांते बाप आणि पूत आणि पवित्रत्व तुमचे आशीर्वाद घालू आमेन. सदैया ख्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे वड तुमकां हालेलुया हालेलुया.
Lord, to pray,